गाइस केशे आहाय तुम सगळीं सजमता तुम सगळीं बरो आसता म्हूण तर आज मामा कितें करता खबर आहा तुमकां आनी आज ईदूय न्हू तेका लागून मामान बरो खीर केला ती फूल रेसिपी चोय तुमी मुस्लिमागे बकरा ईद न्हू तेका लागून बरो खीर कोतो ती फूल विडियो चोयाय आनी स्टार्टिंगाकून लायक कोराय सगळे विडियोजान लायक कोराय जायत विडियोज घायलो हाय आनी तुमी ती रेसिपी घराको ट्राय कोराय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय आनी आमगे आनी विडियोज आहाय तेय चोयाय तेमकाय लायक कोराय फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय जायत डिशीज घायलो हाय त्योय चोयाय तुमी वोसा आनी बेगीन बेगीन अशें करून आमगे न्यू विडियोज येयत रावता तुमकां आनी तुमी चोयत रावाय आनी त्यो रेसिपी तुमी घराको ट्राय करीत रावाय आनी हांवें चोयलां की जायत जाण आमकां कॉमेंट्सां बोर कॉमेंट्स घाताय नायस रेसिपी बीन म्हूण आमकांय ते कॉमेंट्स वाचून बरें स्वता हांवूय मामा दाखयता चोय म्हूण आमकां आमगे यूट्यूब फॅमिली आम बरे कॉमेंट्स बीन घाताय म्हूण आम जायतो मोग दिताय म्हूण अशें करून आम मोग दीत रावाय आनी आम सपोर्ट कोराय सो मच माय यूट्यूब फॅमिली फॉर योर सपोर्ट यूट्यूब फॅमिली केशी आहाय तुमी सगळीं सजमता तुमी सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी आयज आमी रेसिपी कोताय खीर कोताय स्वीट खीर सो आमी स्वीट खीर करपा पयलें चोय हाफ लिटर अमुला दूध घेयला 2 पॅकेटां शेवयो घेयलाय थोडेशें उदक घेयला 4 स्पून हांवें साकर घेयला अमूल घी घेयला प्युअर घी अमूल मिठाई मीठ घेयला आनी चोय थोडेशें एलचे पीठ घेयला एलचे पीठ घायला मातशें बरो वास येता आनी चोय काजू बी घेयलाय किसमीस घेयला आनी हे चोय बदामां सो आतां ती बदामां पयलीं कट कोतोलें अशें करून सगळें कट कोता आनी मागीर तुमकां मेळटा आनी ते काजू बियोय कट करूं जायो मागीर सगळें कट कोता आनी मागीर तुमकां दाखयता बदामाय कातून जाली आनी काजू बियोय कातल्यो आतां हांव खीर करपाक वयता आतां हांवें खीर करपा हिचो एक गॅसीचेर हांडी दवरल्या आनी तितून आतां 1 टेबल स्पून प्युअर घी घाता प्युअर घी मातशें मेल्ट जातकच आतां तुमगे प्युअर घी मेल्ट जाली आतां तितून शेवयो घाता आनी ते शेवयो मातशें फ्राय करून मागीर प्लेटींग काडटा मातशें बरें करून फ्राय जाता हांवें भाजलो हाडून हांवें बेश्ट्यो हाडल्यो दोनी भाशेन मेळटाय न्हू भाजलोल्यो मेळटा आनी बेश्ट्योय मेळटाय ते भाजलो तितून म्हाका लायक नाय ह्यो बेश्ट्यो बऱ्यो जाताय त्यो आमी घराक मातशें भाजून फ्राय करूंक पडटा त्यो हाडे सो आमी कितें कोताय ती आमगे रेसिपी आमी तुमकां परत शेअर कोताय आनी मागीर तुमी कमेंट्सां आमकांय सांगाय तुमगे रेसिपी कितें शेवयो भाजत येयल्यो मातश्यो ब्रावन जाल्यो आनी आतां त्यो काटा सगल्यो शेवयो काटा आनी मागीर तितून हांव ते बदामां काजू बी ती घातली फ्राय करपाक दाखयतली बदाम घाता फ्राय जावपाक बदामां काजू बियो आनी किसमीस केल्याय ते घाता फ्राय जावपाक आनी तांकां बरें करून फ्राय करता बरें करून फ्राय करपाक जाय प्युअर घीकूच बरें जावपाक जाय ती फ्राय मुगे काजू बियो आनी बदाम आनी किसमीस घायलो ते फ्राय जाले आनी आतां तितून हांव उदक येदें घाता आनी ते शेवयो भाजून दवरलो न्हू त्योय घाता उदकान आनी मातशें धाकून शिजयता शेवयो घालपाक जाय न्हू आनी मातशें चाटा आनी मातशें गो तांकां बरें शिजयता मातशें मोव जावपाक जाय न्हू ताका लागून काजू चोय आतां म्हणजे शेवयो आनी ते सगळें बरें करून जालें शिजोल्यो आनी आतां तितून दूद घाता 1 लिटर घालता दूध.
आनी दूध घायलें आनी मातशें झाड मारता आनी साखर घेयलो न्हू 4 जाल्यार 3 घाता तुमकां कितू साखर गोड जाय कितें मागीर तुमगे हेजी घालें हा मातशें गोड जाल्यार बरी जाता ती स्वीट न्हू आनी तें आमुला मिठाई मीठ घेयलो न्हू आनी आतां अमुलाची मिठाई मीठ घेयलो न्हू ती घाता ती घायल्यार टेस्ट बरो येता आनी मागीर बरें चाळूं जाय आनी आतां मातशें गुतां शिजयता आनी मागीर जावपा येता तेन्ना मागीर एलचे पीठ दसवडयतलें मागीर दाखयता मागीर हरकत येवपा लागलो आनी हांव तितून दस एलचे पीठ उडयता बरो वास येता न्हू एलचे पीठ घायल्यार लागून मातशें कशें शिजयता बरो हाफ टेबल स्पून घालता एलचे पीठ मातशें कशें शिजयता आनी मागीर बंद करतलें आतां आमगेलो खीर रेडी जालो आनी आतां आमी गॅसी फ्लेम बंद कोताय काय बदलता आतां इवनिंग टायम खावपाचो आतां इवनिंगा तुमी करुया ही रेसिपी बरी जाता चल बरें बाय हाय गायज केशें आहाय तुम सगलीं सोजमोदा तुम सगलीं बरी आसता म्हूण तर हांवूय बरो आहा आनी चोयाय गायज आज मामान बरोसो खीर केला बरें जायते आहाय तितून कॅजू मागीर बदाम बीन किशमिश बीन आहाय सारकें चोय आनी दिसतो आहा दाट पातळ बीन सारको चोडूय पातळ बीन तशें कोन्ना बरो आहा मिडियम आहा आनी आतां हांव टेस्ट करून सांगता केशें जाल तो बरो आहा गायज डायबिटीज मनशां बीन सारको आहा चड गोड ना मिडियम आहा सारको चड गोडूय ना दिसतो आहा आनी रेसिपी तुम घराको ट्राय कोराय आनी लायक कोराय आनी फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय आनी स्टार्टिंगाकू लायक कोराय सोदां आतां हांव फिनिश कोता Thanks for watching guys. Bye bye. Take care. आणि व्हिडिओ लाईक झाला लाईक कर बाय सर ना काय आणि फ्रेंड्सां बारा शेअर कोराय.